नमस्कार तुमकां सगळ्यांक येवकार. आयज आमी आयिल्ले आसा सांखळे विठ्ठलापूर हांगासर श्रींचें दर्शन घेवपाक आनी तुमी पळोवंक शकतात हांगासर बरे तरेची एक सुंदर अशी हांगासर फुलांची सजावट केलेली आसात. आनी आतां आमी माऊलीच्या दर्शनाक आयिल्ले आसात. तुमी पळोवंक शकता सुंदर तें ध्यान उबी विटेवरी माऊलीचें दर्शन आतां आमकां जाल्लेलें आसात. सुंदर अशी माऊलीची जें रूप आसा तें आमकां पळोवपाक मेळिल्लें आसात. ह्या देवळाक जो आसा तो विठ्ठलापूर सांखळेच्या देवळाक जो आसा तो 500-600 वर्सां पयलींचो इतिहास आसा. माऊली स्वता भक्तांच्या हाकेक जे आसा ते हांगासर आयिल्ले आसात. 500 वर्सां पयलीं हांगासर जे वारकरी समुदाय आशिल्लो ते पंढरपूर वारीक वयताले आनी एक दीस असो जालो की जो एक भक्त आशिल्लो त्या भक्तान विठ्ठला कडेन सांगलें की हे विठ्ठला आतां म्हाजे कडेन हांगासर येवपाक जावचें नात, तूंच कितें तें पळय. अशें म्हटल्या उपरांत जो वारकरी आसा तो पंढरपूरच्यान जेन्ना घरा येतालो तेन्ना ताणें पळयलें की तेच्या झोळींत जे आसा ते स्वयं विठ्ठल जे आसा ते विराजमान आयिल्ले आसात आनी तो तसोच आयलो. आनी तेज्या फाटोफाट अशें म्हणटात की पंढरपूरचे लोक जे आसा ते तेज्या फाटोफाट आयले. तेज्या उपरांत खाना अशें वाटेन ज्यो आसात त्यो ह्या भक्तांचे आसा दवरून सांगले आनी निमाणे कडेन हेंच तें देवूळ ज्या देवळांच्यो मुर्त्यो ज्यो आसात त्यो त्यांची स्थापना जाली. आनी आयज आमी पळोवंक शकतात हे भव्य दिव्य अशें मंदीर जें आसा तें आमच्या फुड्यान आसात. आनी त्याच दिसाच्यान जे आसा ते हांगासर चैत्र उत्सव जो आसा तो साजरो जावपाक लागलेलो आसा.